व्हॉलीबॉल असोसिएशनचे प्रेसिडेंट आयल स्वारीस यांचे आभार मानता। गावचे सरपंच नितीन शिवडेकर यांचे आभार मानता। तसेच आमच्या ऑर्गनायझेशनचे प्रेसिडेंट ऑर्गनायझिंग कमिटीचे प्रेसिडेंट सुगुण वाडकर यांचे आभार मानता। व्हाईस प्रेसिडेंट दीपक नार्वेकर तसेच विनोद शिंदे यांचे आभार मानता। आमचे क्लबाचे प्रेसिडेंट मागता तुम्ही सगळ्या भुरग्यांनी बरे खेळचे। 28 तारीख फायनल असतले। मधले जे 5-6 दिवस तुम्ही सगळ्यांनी भाव मागच्या सोलर बॉल्यान ताळयो मारू। पण जर आमका हेंका दुसरीकडे धाडूंक जाय तर सगळ्यातले टीमीतले बेस्ट प्लेयर काढून त्यांना आम्ही स्पॉन्सर करून आम्ही दुसरीकडे ऑल गोवा आमचे सत्तरीच्या माध्यमातल्यान धाडपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय एक वेगळे तरेन। आणि सगळे ट्रेनिंग त्यांना दिवंक जाय। त्यांना कोच जाय जाल्यार कोच आम्ही दिवया। पण सगळे माझे एक मनात आता बसून विचार येतालो की एक टीम आम्ही तयार करची म्हणजे सत्तरीची टीम। आणि सत्तरी म्हणताना उजगांव बी भायर सोडू नाका नाल्यार थंय बोबो पडटली। थंयच्यान बी घ्या कोणाक तरी थंयच्यान बी आमचोच मतदारसंघाचो भाग तो। आणि एक टीम करात तुम्ही सगळे इंडिपेंडेंटली खेळात कितेंय लागता आम्ही दिवया। पण त्याच बरोबर एक टीम काढात सगळे टीमीतले बरो एक प्लेयर काढून एक बरी टीम तयार करात। उजगांवचे बी 1-2 प्लेयर घ्या थंय बी बरे भुरगे आहा आणि एक टीम आम्ही बऱ्यापैकी त्या टीमीक बाब आयरविन सोयऱ्याचे मार्गदर्शन घेऊन हांव चर्चा करतलो त्यांच्याकडे कार्यक्रम उपरांत मदीं फोन करून की आमकां ही टीम आम्ही कशी आम्ही ट्रेन करू शकता म्हणजे तुम्ही आख्ख्या गोंयभर वचू शकता। आणि सगळे आम्ही त्या टीमी खातीर करपाक फुडाकार आम्ही घेवया। पण आज जे आसा हे तालुक्यांनी व्हॉलीबॉल खूप आसा। साऊथ गोवा तालुक्यात व्हॉलीबॉल चढ ना। म्हाका जाय की आमचे सगळे सत्तरीची टीमी राया लोटले मडगांव वारका हे एरियान हांव तुमकां सगळ्यांक व्हरपा करता। आणि म्हाका तुम्ही फक्त सपोर्ट करचो। जे जे वेळार टुर्नामेंट आसा तेन्ना तुमकां हांव व्यवस्थित ड्रॉज करून तुमकां ते सायडीन व्हरतलो। कित्याक आख्खे गोंया लोकांनी पळोवपाक जाय कसले बरे बरे प्लेयर सत्तरी तालुक्यान आसा ते तुमकां एक्सपोजर दिवपाक।